बसाना मरे घेऊन बसाना मरे हांव धरता रे पूण गेमिंग आमी ना हांव धरता न्हू आतां म्हज्या सगळ्यांक परमिशन जालें नाश्ता गार्बेज म्हणून पसरली जाल्यार आमी पंचायत केन्ना केन्ना काडटा सजमोन आमी पूण हे कितें ही जाली एक क्रिमिनल एक्टिविटी जी दादागिरी टायप म्हणजे हांगा कितें झगडी जाली काय कितें जालें काय आनी पंचायत खंय तरी आतां वगी रावची ना म्हणून जर काल जे पोस्ट व्हायरल जाल्ले ते पोस्ट आमी सो मोठो ग्रहीत घेवन आमी स्वता गार्बेजीच्या ग्रुपाचेर घातल्या गार्बेजीचे कमिटी आसा आमचो रवींद्र मावळेंकर कन्व्हेनर देविदास नतर्डेकर तशेंच VDC म्हणून ग्रुपानूय आसा आमचो सरपंच फ्रेडी बाब फेर्नांदीस कन्सर्न वॉर्ड मेंबर निलेश हेणी स्वता खंय कालच्या कालूच इन्फॉर्म केल्ले पुलिसांक आउटपोस्ट वर्बल आमी ताका सरळ सांगलें आमी हेजेर आयज लेखी कंप्लेन करया तो बसून हांगा एक सारको फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा अशें जावंक फावना की आयज एका कॉलाक आमी स्वता तुमकां मिडियाक आपयले की काळी गोश्टी सरकारा पर्यंत यंत्रणा पर्यंत हे तुमच्या माध्यमांतून पावोंक जाय तशेंच आमी आतां फोन करून सरपंचान आउटपोस्टाचे पुलिसांकूय हाडल्या की तेंच्यांनी आपलो दृश्य स्वता पळोवंक जाय हांव पयले सुवातेर तुमकां दोगांकूय देव बरें करूं म्हणटा सरपंचान कांय गोश्टी उलयल्ल्यो आसा तेज्या पयलीं हांवें थोडे विजल घेतना उलयल्ले आसा तितून एक थोडेशे हांव आनी एड करूंक सोदता एड करता आसतना इतलेंच सांगूंक सोदता ज्यो ह्यो आयज बाटल्यो कण्ण्याचे कण्णे भियेरी घेवन जे कोण येतात भुरगे स्वता आमी बसून वायन स्टोरांनी लागसून पयल्ले आसा अशें की आमी थंय आसता म्हणून तशें न्हू की आमी पयल्ले आसा की खंय तरी वायन स्टोरां ही जी पळय नॅशनला ज्युरिडिक्शन वाठारान हांव नॅशनलचेच उलयतां जी वायन स्टोरां आयज आमीच तांकां NOC दिल्या सरकारान तांकां लायसनां दिल्लीं आसा जितली नॅशनला वायन स्टोर आसा म्हाका दिसता एक 6-7 कितें तरी वायन स्टोरां आसा हेज्या पयलीं आमी हालींच रिसेंटली आमी एक निर्णय घेतलेलो आसा पंचायत फोर्टनायटली मिटिंगेक बॉडीन आनी तशेंच ग्राम सभेन की हेज्या फुडें नॅशनला ज्युरिडिक्शनान वायन स्टोरां बार रेस्टॉरंटां ही चड जाल्ली आसा हेज्या फुडें आमी दिवचे ना हो आमचो ऑलरेडी ठराव जाल्लो आसा पूण तितून आतां मुद्दम करून एक बॉडीन आमी आनी एक निर्णय घेवपाचो ठरयल्लो आसा अजून घेवंक ना तो आनी आमकां घेवंक दिवंक फावना जे वायन स्टोरां आसा पळय हेंच्यांनी होलसेल विकूंक जाय ही वायन स्टोरां खंय तरी पळयता आमी आतां 2 वर्सां जालीं हांकां आमी सांगूनय पयल्लें आसा वर्बल की खंय तरी काडटा कण्णे हे आतां जे ल्हान भुरग्यांक कण्णे दितात रायतारचे बसून ते अशे पिवन अश्यो मस्त्यो जातात तेंच्यांनी थोडी बाजू ही मांडूंक जाय आनी तेंच्यांनी आपले दिता आसतना सांबाळून तेंच्यांनी दिवंक जाय दिता आसतना आमी थोडे पुरावे मेळ्ळले आसा कण्णे वांगडा पळय तेंचे जे एविडन्स येता पळय ते कळटा खंयचे वायन स्टोरां दिल्ली आसा हांवें ऑलरेडी सेक्रेटरी सरपंच आनी आमचे बॉडी कडेन उलयल्ले आसा ही वायन स्टोरां जर वायलेशन अशें कितें केलें जाल्यार तेंचे रिन्युवलाक जी येता वर्साच्या वर्सा NOCs त्यो आमी हेजे फुडें दिवच्यो ना एक्सायज डिपार्टमेंटान मागीर तेंची ऑटोमॅटीक बंद जातली दुसरी गजाल रिवोक बसून करपाक आमी फाटीं सरचे ना जो निर्णय ताबडतोब आमी घेवपाचे आसा कित्याक ह्यो आयज अशें पळोवप म्हणजे दृश्य एक गांवान अशें उरप ना आनी एक बॉडी आसाप आनी एक सरपंच पंचायत आसाप आनी आमी अशें पळोवप म्हणजे म्हाका तरी दिसना एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमी अशें खपून घेवचे ना त्या खातीर हांव मागतां जी वायन स्टोरां आसा पळय तांकां तेंच्यांनी आपले मर्यादायेन रावचे टायमार उगडचे टायमार बंद करचे आनी जे पळय अशें कितें कण्णे सप्लाय जाता पळय ते खंय तरी बंद जावचे आमकां सगल्यो गोश्टी खबर आहा रिटेल तशेंच बारवाल्यां कडेन मागता आमी की बारवाल्यांनी खंयचे तरी वायन स्टोरां जर रिटेल खंय दिखता जाल्यार तेंची पंचायतीक कंप्लेन हाडून दिवची आमी तेंची रिवोक करता ते कंप्लेन करिना मागीर अशें कांय गोश्टी भायरसून उलयता ते आमकां आवडचे ना हांव मागतां जे आतां तुमी दृश्य पळयल्लें आसा सरपंच आमचे कन्व्हेनर उलयतले गार्बेजीचे तशेंच कन्सर्न वॉर्ड मेंबर हे आमी सगळे एक मत जाल्ले आसा आयच्या आयज ही केस FIR रजिस्टर जावंक जाय कल्प्रीट जे कोण हेंच्यांनी दृश्य घडयला हो तो तेंचेर खंय तरी कारवाई जावंक जाय CC फुटेज हांगसून PIन व्हरोंक जाय आपलें इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर करूंक जाय आनी करतलो आमी एक आश्वासन दवरता आनी मागता कन्व्हेनर आमचो गार्बेजीचो नॅशनलचो देविदास नतर्डेकरान तुमकां थोडे संपर्क करता देविदास नतर्डेकर VDC कन्व्हेनर फाटली 15 वर्सां जाली ह्या आमच्या नाचणेच्या गांवान आता ही गार्बेजचे जे प्रकरण आसा ते दिसान दीस वाढत आसा
ना आनी आमचे नाचण्याच्या पंचायतीन प्रत्येक 2 महिन्यान 3 महिन्यान फूल आमी आख्खो नाचण्या गांव क्लीन करता. पूण हे आतां खंय तरी अचानक हे 2-3 दीस पब्लीक हॉलिडे असल्या कारणान थोड्योश्यो हांगासर हो एकूच नाचण्या आमच्या सरावंडींग असो ग्राउंड आसा जेका कनेक्टिंग टू मोयरा, आल्दोना, पोंबुर्फा ह्या एरियेक जो कनेक्ट जाता आनी हांगासर खुबश्यो गेमी जाता हेचो एक बरो हें आसा. पूण भुरगे जे खेळटा आतां हांगासर जे आयज हें वातावरण जालां हे फाटल्या 2 दिसांक जे हांगा बाटल्यो फोडून तुमी आतां पळयलां हांगासर कितें हालत जाल्या ह्या रस्त्याची ती. हो एक पब्लीक रोड हांगा लोक चलता नॉट ओन्ली फॉर द प्लेयर बट लोकांक पासून हो रोड यूज जाता. तेन्ना हे जे बाटल्यो फोडल्या आतां ह्यो कोणी फोडल्या? जिखलेल्यांनी फोडल्या काय शेणलेल्यांनी फोडल्या काय कितें तरी हांगा कितें वायट प्रकरण जालां जें आमकां अजून खबर ना. आनी अशें जर प्रकरणां चलता जाल्यार हे नाचण्यान बरोबर न्हू, हे योग्य न्हू. जे भायर चलता ते नाचण्यान पावत येयला. हेचेर खंय तरी एक्शन घेवपाक जाय कित्याक हे आयज अति जावंक लागला भुरग्यांचे. आमी म्हणटा पियात, खायात, जे एन्जॉय करा. लास्ट टायम सुद्दां हांगासर खुबश्यो बॉटली अश्यो पडटाल्यो पूण आमी आज सोडून द्या. आमचेच गांवचे भुरगे आमी एक मनीस लावन आमी एवरी विकान आमी हांगा ड्रायव्ह करून क्लीन करताले, बॉटली व्हरोंक लायताले. आमचे एक थोडेशे मनीस आसा ते येताले कलेक्शन करताले. पूण ह्यो फोडलेल्यो बाटल्यो व्हरतलो कोण आनी कितें गरज कसली हांकां की फोडून अश्यो उडोवपाच्यो? हांव म्हणटा फाल्यां जर कितें बरें वायट जालें कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हेका? तशेंच हांव आमचो आउटपोस्ट आसा तेंच्या कडेन हांव मागता. आमी खूब फावटी म्हाका दिसता फाटल्या 10 वर्सांक आमी पुलिशें कडेन उलो मारीत आहा की हेचेर खंय तरी सर्वेलन्स जावंक जाय, पेट्रोलियम जावंक जाय. हें बरोबर जायना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे हांव आतांचें उलयना पूण आमचे हेच्या पयलीं सुद्दां 5-10 वर्सां पयलीं सुद्दां अश्यो आमी खुबश्यो इन्सिडंट्स पुलीस स्टेशना पर्यंत पावयल्यो. पण नोविंगली अननोविंगली त्या कल्प्रिटाक कळटा की कोणी कंप्लेन दिल्या. हें घडोवंक जायना. हेचेर पुलिसांनी मातसो कितें तरी स्ट्रॉंग डिसिजन घेवंक जाय. तेका लागून आमकांय भंय दिसता कित्याक हांवें जर फाल्यां पुलिशेक सांगलें बाबा अमूक अमूक मनशान थंयसर बाटल्यो फोडल्या, स्वता पुलिसाचे थोडे कांय मनीस, हांव सगळ्यांक ब्लेम करिना पूण थोडेशे आसा जे सरळ तांकां सांगता की बाबा ना तुजी कंप्लेन अमक्यान दिल्या. दीस शूड नॉट हॅपन. कित्याक आमी पुलिसांचेर विश्वास दवरता. पुलीस ही जबाबदारीचे मनीस आसता. तेंच्यांनी आमचेर इतलो विश्वास कित्याक आमी सोशल वर्क करपी मनीस, आमी झगडी करपी न्ही, आमी कितें तरी बरें करूंक सोदता. आयज आमी आमच्या ह्या नाशनाला आमच्या प्ले ग्राउंड हो आमचो नाचण्याचो मेन एकूच प्ले ग्राउंड आहा. आनी ह्या ग्राउंडार आमी एकठांय जाल्या कित्याक ही पळय घटना पळय कितें घडटात ते आयज तुमच्या मुखार कितें हाडपाक. आमी 1901 ते 2 वर्सां जालीं म्हापसा PI पुलीस सुप्रिटेंडंटाक पासून आमी लेटर तुका दिल्ल्या की हांगासर तुका वायट आजनेरी तुका कितें घडटात म्हणून. पूण एकूय दीस कोण डिपार्टमेंटाचे तुका म्हापशांतल्यान इन्क्वायरी येवंक ना बाबा. इवन आमी तांकां म्हणलें कोण ते रातचे बसतात हांगा आनी पंचायतीच्या सकयल येता रोडाक वॉशिंग सेंटराच्या ते दोनूय स्पॉट तुमी या बंद करचे म्हणून. पूण हें जायत ना. पूण शेकिम्यांत इल्लें वाडून हें चड वयता. आयतारचे भुरगे येतात खेळतात ते खेळल्या म्हणून आमकां तुका हे प्रॉब्लम कांय ना. भायल्या भुरग्यांक हाडटात तुका चॅलेंजी मारतात तुका कितें बॅटींग करतात. पूण अश्यो ह्या हाचेर तुका जेवण हाडटात तुका बास्केटी आनी वयल्यान तुका हाच्यो बियरीच्यो बाटल्यो तुका आयज ह्या रोडार तुका फोडलेल्यो आहात तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी इवन जेवणाच्यो प्लास्टीक बा. आनी हे तर अशें आमच्या गांवांत तर तुका तें घडप हें म्हणल्यार आमचें वायट. आयचे आयज आमी तुका पुलीस कंप्लेन करतले आनी कोण पळय हे कल्प्रेट हे पुलीस तर आयज येना जाल्यार हांव बॉडी घेवन तुका CMच्या दारार बसून तुका वचपाक तयार आहा. आनी हे शेकिमेत हे पळय नातना कितें घडटा तें तुका बंद जावपाक जाय. दोनूय पळय स्पॉट आहा ते वयले ते गांवले रोडार. पूण आमी पळयलां इवन आमी हे मॉनिटरींग सुद्दां केलां. आमचे नातनयचे लोक तुका गार्बेज थंय उडयनात. ते लोक आल्दोनचे साईनगरचे लोक तुका ते सब स्टेशनाच्या फाटल्यान उडयतात. आनी भायले पळय हे लोक येतात ट्रॅव्हलिंग येतात तांची मेन गार्बेज ऑपोजीट सब स्टेशनाचेर तुका हे जाता आपडटा. पूण आमी आल्दोनच्या MLAक हांव कन्विन्स केला आनी तेणें आमकां सांगलां की ह्या दिसांक आपूण तुमकां 2 हाचेर तुका कॅमेरा तुका ते दिता म्हळ्यार आनी ह्या 8 दिसांक आमी ते हे कचरो हे करतले. पूण शॉर्टाक सदीं पंचायत तुका हे काडपाक तुका शकना. तुका लोकांनी तुका हे करूंक जाय की पाठोवपाक घेवंक जाय की आपलो कचरो आपल्या आपूण ह्या कंपाउंडांत आनी अशें तर घडत जाल्यार ती फुडें आमी तुका हे फायनूय मारतले आनी त्या लोकांक आमी पुलीस कंप्लेन करून पासून आमी एक्शन घेवपाक तयार आहा. हांव ह्या वॉर्ड नंबर 4चो मेंबर आनी हे जी घटना घडल्या ही म्हाज्या वाड्यारून घडल्या. हांगा खुबशे भुरगे जे आयतारचे खेळोंक येतात ते सांजचे इवनिंग जाले कोणी मागीर ते बाटल्यो घेतात आनी बसतात हांगा. हांव म्हणटा तुम्ही बसपाक हरकत ना पण तुम्ही अशी ही पळय अन्नाधुनी केल्या पळय हांगा ही एक सारकी निर्दयशी गोश्ट. म्हाका हेच्यान दुसरें म्हणपाचें आहा कितें सांजचे थोडेशे एक 4-5 गाडयो येता रातच्यो 4 व्हिलर
त्यो डेली हांगर असतात. ते आमकां भंय दिसता कितें तेंचेर वचपाक कितें तेंचेर कितें हत्यार बित्यार आसूं जाल्यार आमकां अटॅक करून जाता. ते सुद्दां हांगा रातचे येवन बसतात आनी भरपूर पियातात. अशी सुद्दां घटना घडटा. त्या दिसा म्हाका एक नेबरान फोन केलो, हे मेंबर म्हणून हांगर कोण तरी बोबाळ करता म्हणून हांव रातचे राती पळय जाल्यार हांगा 4-5 गाडयो आसल्यो. हांवें टर्न मारल्यान परत तांकां फोन मारलो, मागीर ते सुद्दां येवन गेल्ले आउटपोस्टा वयले. सो हांव म्हणटा कितें अशें ही घटना हांगर फुडें घडोंक जायना. ताका हांव स्ट्रीक एक्शन मागता आमचे आउटपोस्टा कडेन, तेंचे कडेन आनी आमच्या सरपंचा कडेन मागता, रिक्वेस्ट करता की तांकां बेगीनचे बेगीन एक FIR लॉन्च करूंक लावपाक तांकां आनी एक्शन करून घेवची. देव बरें.